In celebration of Forest Week, observed from 1st July to 7th July, students of the Kamrakhand Primary School in Sambodem carried out a meaningful tree plantation and distribution drive within the school premises. The young students actively planted saplings in the school compound under the guidance of their teachers. Teachers praised the enthusiasm of the students and highlighted the importance of instilling environmental values from a young age. पळयतात आसतले की जगभर जे पर्यावरणाक बदल जायत आसात आणि जे इम्पॅक्ट आसात हे आमी तुमी सगळी सोचतात दिसान दीस आमगे जे लायफ आसा थंय आमी पळयतात की कितलेशेच कडेन पर्यावरणाक बदल जाल्ले आसा पावस मदींच पडटा तशेंच गरमी वाडटा हे सगळे जे आसा ते सगळे वाडत आसा आणि हेजे मुख्य कारण म्हणल्यार आमी पळयतात की गव्हर्नमेंट जे आसा हे मोठे मोठे प्रोजेक्ट हाडटात आणि ते प्रोजेक्टाक लागून जी झाडांचे कत्तल जाता तशेंच आमी आमच्या गोंयाकच पळयतात की हिल कटिंग सारखे लँड फिलिंग सारखे असले जे सगळे घडटा तेका लागून पर्यावरणाक खंय तरी गोंयच्या डॅमेज जायत आसा आणि आयच्यान एक तारीख ते 7 जुलय म्हणल्यार वन महोत्सव साजरो केल्लो गेल्लो वयता. हेच निमित्तान हांगा पळयात ते कामरखंड सावड्ड्या शाळा आसा प्रायमरी शाळा आसा थंय तेणी आयज वन महोत्सवाची सुरवात केल्ली आसा. ल्हान ल्हान जी माणकुली भुरगीं आसा हेणी आयज हांगा झाडां लायिल्ली आसा. तशेंच जे हांगचे पयलींचे जे एक्स स्टुडंट आसा ह्या शाळेचे तांकां जी आतां प्रेझेंट जी स्कुलांक भुरगीं शिकतात तेणी तांकां झाडां वांटप केल्लें आसा. तशेंच तेणी झाडां लायिल्ली आसा तशें शाळेच्या भुरग्यांनी स्वताक बी झाडां घेतलेलीं आसा. आतां हांगा एक दिसून येता की 1 ते 7 जुलय म्हणल्यार आमी वन महोत्सव सुरवात करता. आमी सपोज हे भुरग्यांक वर्सभर समज झाडां लावपाचे सारखे प्रशिक्षण दिले जाल्यार ही खंय तरी भुरगीं मुखार वचून खंय तरी पर्यावरण प्रेमी जातली. तशेंच सरकारान बी लक्षांत धरपाक जाय की फक्त हे 1 ते 7 जुलय म्हणल्यारच पर्यावरण प्रेम न दाखयता तो खंय तरी वर्सभर जी झाडां लावपाचे जे प्रोग्राम आसा ते खंय तरी तेंची संख्या जी आसा ही वाडोवपाची गरज आसा आणि झाडां रोवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. झाड आमचे माय बाप तोडू नाका लागेल पाव असे आमकां मुळां साकून शिकयल्ले आसा. सगळे विद्यार्थ्यांक शिकयल्ले आसा. हो स्लोगन जर सगळ्यान जर मनां धरून जर हो आमी वन महोत्सवाचो जर वनां जर सांबाळून दवरलें जाल्यार आमचो पावस सुद्दां जर आमकां जें उदक म्हणून मेळटा तें उदक पसून ह्या झाडां पेडा पासून आमकां सांठोवन उरता आणि आमी तेजो खूब काळ तेज्या उदकाचो आमकां वापर मेळटा. अशी ह्या झाडां आमी सदोदीस सांबाळून दवरपा जाय. केन्ना कट करची न्हू. वन महोत्सव म्हणटात 1 ते 7 तारीख सुद्दां वन महोत्सव आसा आणि वन महोत्सव हो प्रत्येक शाळे भुरग्यांनी स्कुलाच्या भुरग्यांनी अशें चालूच दवरचो. आणि हे जर चालू उरता जाल्यार आमचे मेन म्हणल्यार शिक्षक आसा तेणी हो हें करपा जाय. आनी हितून भितर कितें जालां आमची शाळेन जी बाई आसा शाळेची ती बऱ्याक बरें काम करता. आनी अशेंच हांव बाकीच्या शाळांक हें करपाक सोदता की ही आमची बाई आसा ती शिकयता पळय झाडां रोवपाक बी तशेंच बाकीच्या बाईंनी बी तांकां बाकी शाळेच्या भुरग्यांक सांगचें. पळय म्हाजी 10-15 वर्सां सुमार जाली हांव नेचराकूच खूब काम करता. नेचर नर्सरी करता झाड विकता. हे म्हाज्या हातींनी हजारांनी झाडां हांवें किल्लोन नेचरा खातीर दिलेलीं आसा आनी हांवें झाडां स्पॉन्सरय केलेलीं आसा. हांव इतल्याच सरकाराक रिक्वेस्ट करता आनी सगळे ल्हान ल्हान भुरग्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता की झाड मारप मातशें कमी करा. एक झाड मारल्यार ते झाडा फाटल्यान एक झाड लावपाकूच जाय. आज वयत दिसता की म्हाका झाड मारप चड दिसता पूण लावप कमी दिसता. म्हणून हे ल्हान भुरग्यांक आमी शिकवण दिवपाक जाय की एक मनशान एक झाड लावपाकूच जाय.